बाबत परिस्थिती जावंक पाविल्ली म्हत्वाची कागदपत्रां तशेंच दुर्मीळ पुस्तकांक नवी शीण दिवपाचें काम कृष्णदास शामा सेंट्रल लायब्ररीन हातांत घेतलां. हे खातीर गोंयचो समाजीक सांस्कृतीक आनी प्रशासकीय इतिहास अभ्यासकांक नव्या स्वरुपांत उपलब्ध जातलो. खासा बाब म्हळ्यार वाचक घराच्या कर्मचाऱ्यांनीच ह्या विशीं प्रशिक्षण घेवन ह्या कामाक नेटान सुरवात केल्या. पळयात गोमंतक टीव्हीचो खासा रिपोर्ट. कागदपत्रां दुर्मीळ हस्तलिखित साहित्य आनी म्हत्वाच्या संदर्भाची पुस्तकांचो खजिनो आशिल्ली सेंट्रल लायब्ररी पुराय गोंयची शान आसा. आनी हे खातीरूच ह्या लायब्ररींतल्या अशा दुर्मीळ गिन्यानाच्या गिरेस्तपणाची जतनाय करपाचें काम आतां सुरू जालां. हे खातीर बद्द 16व्या शेंकड्या सावनचे संदर्भ आतां अभ्यासकां खातीर उपलब्ध जातले. इतकेच न्हय जाल्यार हांगाच्या सगळ्या पुस्तकांचें आतां डिजिटलायझेशन लेगीत सुरू जालां. ह्या कामा खातीर वाचप घरांत 28 लाखांचो आधुनीक स्कॅनर हाडला. ताका लागून इत्सूक वाचप्यांक आतां फकत 10 रुपया प्रमाण एक ह्या मोलांत खंयच्याय पुस्तकाच्या पानाची प्रत मेळपाक शकता. आमच्या हांगा आमचो 4th फ्लोर आसा तो गोवा आनी रेर बूक सेक्शन, जातून गोंयच्या संबंदी सगळी म्हायती आसा. सगळीं बुकां, न्यूजपेपर, मॅगझिनां जी पोन्नी आमचे कडेन 16व्या शतकांतल्यान बसून आसात आनी तांची आमी जतनाय करूंक जाय. ताज्या खातीर आमी सद्याक आय टी जी कडेन कॉन्टेक्ट करून आमी तें डिजिटायजेशन करपाचो आमचो प्रोसेस सुरू आसा. प्लस आमचे कडेन बूक स्कॅनिंग फेसिलिटी आसा, बूक स्कॅनर आसा, ताज्या थ्रू आमी लोकांक स्कॅनिंग फेसिलिटी प्रोवायड करतात. ओल्ड डॉक्युमेंटाची ती 10 रुपया पर पेज आसा आनी 20 रुपया पर पेज. ती स्कॅनिंग फेसिलिटी रिडरांक, रिसर्चरांक बी तांकां बरी उपयोगाक पडटा. तशेंच आमचे कडेन एक प्रिजर्वेशन लॅब आसा, तातूंत आमी एक सेट केल्लो आसा प्रिजर्वेशन लॅब. तातूंत आमी पेजी ओल्ड जी बुकां आसात ताजे आमी प्रिजर्व करतात. ताका टिश्यू रिपेर म्हणटात. तातूंत भितर ज्यो पेजी पळय सगळ्यो ज्यो कंडिशन तांची फ्रेजायल जाल्ली आसा ताज्या ताका आमी एक टिश्यू रिपेर करतात. ताका टिश्यूचें कवर घालतात. पयलीं ती पेज आसा ती आमी एसिडीक आसता ती लायम वॉटर आनी डिस्टील वॉटरान घालून निवळ करतात. ताजे मागीर ताका टिश्यू दवरून ताजे टिश्यू रिपेर करतात. आनी आमचे कडेन एक बायंडींग सेक्शन आसा, थंय आमी तो बूक बायंड करून घेतात. आनी हे नॅचुरली जो प्रोसेस हो आसा ताणें त्या बुकाचें लायफ 100 वर्सां वाडटा. कित्याक ताका कांयच कॅमिकल ना. हो प्रोसेस स्लो आसा पुणून आमी तो करतात. पुस्तकांचें आयुश्य तब्बल 100 वर्सांनी वाडोवपी ही प्रक्रिया कशी करची हे विशीं हांगाच्या कर्मचाऱ्यांनी प्रशिक्षण घेतिल्ल्यान हे काम आतां ते स्वता करपाक लागल्यात. सरकाराच्या आयटीजी संस्थे कडल्यान हे खातीर लायब्ररीक तांत्रीक आनी हेर तरेची मजत मेळटा. ह्या सगळ्या कामाक जरी कळाव लागता आसूये तरी हे काम संशोधन क्षेत्रा खातीर भोव मोलादीक मजत थारतली. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.